The 4.2-kilometer Walchim Vatadev bypass, costing 75 crores, is set to open on June 6, offering relief from traffic congestion in Bicholim. However, safety concerns linger as some parts of the road are prone to landslides. With the monsoon season imminent, these risks are heightened. Here's our reporter Mahesh Govekar with more on this. दिवचल मतदारसंघातलो एक महत्वाकांक्षी प्रकल्प आशिल्लो हो बायपास रस्तो जो वाळशेंतल्यान वाटादेव हांगा भायर सरता सादारण 4.2 किलोमिटर्स तो सद्या कंप्लीट जाल्लो आसा आनी मेळिल्ले म्हायती प्रमाण 6 तारखेक 6 जुनाक तेचें उक्तावण जावपाचें आसा आनी तो लोकां खातीर ओपन जातलो. पूण त्याच्या पयलीं हांगा लक्ष मारूंक जाय आसलें खंय खंय कितें त्रुटी आसा त्यो. आमकां अशें नजरेक पडला की रस्ते कुशीक जी दोंगर कापला तो सारको कापूंक ना आनी तेचे जे गुणे आसा ते रस्त्यार पडलेले आसा म्हणजे जे बॅरिकेड्स लायला तेज्या लागींच पडलेले आसा ते मोठे मोठे गुणे अशे लागीं पडल्या. आतां पावसूय येवपाचो आसा ह्या खातीर जे दरड थंयसर सामकी कोसळपाची शक्यता आसा आमकां अशें दिसता. त्या खातीर जी सुरक्षिताय आसा ती करपाक जाय आशिल्ली पूण ती केल्या अशें आमकां दिसना. लोकांक त्या प्रमाणे हांगासर जो रस्तो 6 तारखेक उक्तावण जावपाचो आसा तेज्या पयलीं ह्या रस्त्याची सुरक्षितताय करपाक जाय आशिल्ली पूण ती अजून पर्यंत जावंक ना अशें आमकां दिसता. कित्याक खुबश्या जाग्यांचेर असो डोंगर कापून हो रस्तो काडला आनी पूण थंयसर जाय तशी बॅरिकेड्स घातल्या पूण जे दोंगरार जे नेट बी लावपाक जाय ते लावंक ना. कित्याक आतां फुडें पावस पडटलो आनी दिवचल तालुको तसोच ह्या वाठारांत मोठ्या प्रमाणात पावस पडटा ताका लागून दरडी कोसळपाची शक्यता आसूं शकता. त्याच्या खातीर जे पावसान समस्या ह्या रस्त्यार जावंक जायना म्हणून हांगासर सुरक्षिताय करपाक जाय. कित्याक तर हो एक रस्तो सुविधा असो लोकांक केल्लो आसा. बायपास डायरेक्ट बिचोले शहरान वचपाक गाडयेंक त्रास पडूंक जायना म्हणून हो रस्तो काडला. पूण हांगा समज दरडी कोसळ्ळी जाल्यार तेचेर हे जातले रस्तो ब्लॉक जावपाची शक्यता आसा आनी पावस मोठ्या प्रमाणात ह्या वाठारांत पडटा त्या खातीर ही सुरक्षितताय करपाक जाय. Mahesh Govekar, Manish Parab and Sanika Nagvekar for Goa 365.